तुमकां सगळ्यांक गुड इवनिंग, नमस्कार. आमचे पार्टीचे नॅशनल कन्व्हिनर आणि एक्स CM दिल्लीचे श्री अरविंद केजरीवाल जी, आमची गोवा प्रभारी आणि एक्स CM दिल्लीची मॅडम आतिशी जी, रिस्पेक्टेड फादर विक्टर आणि आमचे पार्टीचे सगळे मनीस आणि तसेच आमचे वेल्ली कॉन्स्टिट्युन्सीचे पंच सरपंच सगळे मनीस आणि तुमकां सगळ्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव पार्टीच्या कामा खातीर सदांच गोंयभर भोंवता, पूण म्हाका जेन्ना वेल्ली कॉन्स्टिट्युन्सी किंवा बाणावली कॉन्स्टिट्युन्सीन येवपाक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा तेन्ना सगळ्यांक चड खोस भोगता. तुमी जाणा कित्याक आमची जी पार्टी आसा ती म्हणून आमी एक बदल घडोवपाक फॉर्म केल्ली, एक वेगळे तरेचें राजकारण करपाक, आनी हें आमी देशभर करून दाखयलां. आनी गोंयान 2022 तुमी ह्या एक नव्या राजकारणाक चान्स दिलो आनी एक इंजिनियर क्रूज सिल्वा सारको एक बरो मनीस निवडून हाडलो. ताज्या खातीर सदांच आमी तुमचे आभारी आसतले. आनी आम आदमी पार्टीचें राजकारण आमी हांगा करून दाखोवपाक तुमी एक चान्स दिलो म्हूण हांव तुमकां सदांच देव बरें करूं म्हणटा. 2022च्यान आज पर्यंत तुमी जे डिसिजन घेतलें, तुमकां दिसता काय ना तुमी सारकें डिसिजन घेतलें? कित्याक आमी पळयलें की बाब क्रुजान कसलेच मनी पावर, मसल पावर किंवा ताचो कोण पाय शापाय सासूपाय कोण पॉलिटिक्सान नाशिल्लो, कसले फॅमिली राज करपाक येवंक ना. पंचायतींच्यान काम करून तुमच्या मदल्यांच्यान तुमचो विश्वास घेवन तो निवडून आयलो आनी तुमी ताका एक चान्स दिलो. आनी ताणें फाटल्या 5 वर्सां इतली बरी कामां केल्या तुमच्या खातीर. हेल्थ कॅराचेर येद्या व्हडल्या स्तराचेर काम केल्लें आसा. आय क्लिनीक, OPD, आज एक नायट क्लिनीक उगडटा तो. ताज्या भायर सगळ्या जे डिवेलपमेंटाची कामां आसता ती सगळी केल्ली आसता. तुमचे रस्ते बरे करपाचे, लायटीचे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर बरे करपाचे. पळय हांगाच म्हाका दिसता काय बरो नवोच ट्रान्सफॉर्मर आनी डबल पोल हें आसा थंय हांगा. आनी रस्त्याचें काम केलें. मागीर एग्रीकल्चर, जी शेतां रोयनाशिल्ली ताणें कम्युनिटी फार्मिंगाचे प्रोजेक्ट हाडून तुमचे शेतां रोवपाचें सुरू करपाचें काम केलें. आसोळणा पंचायत घराचें काम सुरू केल्लें आसा. कितलींशींच डिवेलपमेंटाची कामां ताणें हातान घेतिल्ली आसा. सो तुमकां दिसता काय ना तुमी रायट डिसिजन घेतलेचें? तर हो जो बदल तुमी घडयलो आनी जशें सांगलें जी कामां बाब क्रुजान केलां ताज्या खातीर राजकारणान आनी एक बदल घडला. गोंयांच्या राजकारणान कितें व्हडलो प्रॉब्लम आसा आज प्रॉब्लम आसा की खुबशे डिफेक्शन जाता. सारकें काय ना? जे लोक इलेक्शना पयलीं BJPक गाळयो मारतात, BJPचे वायट उलयतात, पूण मागीर निवडून BJPन वयतात. ते कित्याक सांगता तुमकां BJPन कित्याक वता? डिवेलपमेंटा खातीर म्हणून. पूण आज तुमकां बाब क्रूज सिल्वान दाखोवन दिला की ऑपोजिशनान रावन सुद्दां डिवेलपमेंट करपाक पॉसिबल आसा म्हणून. सो 2027च्या नंतर कोणूच MLA डिवेलपमेंटाच्या नांवार सोडून वचूंक शकचो ना. तुमी ताका सांगूंक शकतले ओगी राव, तूं ऑपोजिशनान राव आनी बाब क्रुजान काम केलां तशें आमकां फुडले 5 वर्सां काम करून दाखय म्हणून. सारकें काय ना? सो इतलेंच सांगपाचें आशिल्लें. तुमी वेल्ली स्पेशली कॉन्स्टिट्युन्सीन तशेंच बाणावली कॉन्स्टिट्युन्सीन आमचे 2 आमदार निवडून हाडले. तुमी आमकां एक नितळ राजकारण करपाचें एक चान्स करून दाखोवपाक चान्स दिलो. आतां फुडले इलेक्शनान 2 आशिल्ले ते ताका आनी 2 जोडूंक जाय. 2 आनी 2 4 न्ही, 2 आनी 2 22 जाय काय नाका? कित्याक आज गोंयभर लोक म्हणटात की आमकां बाब क्रूज आनी बाब वेंजी सारकें काम केल्लें जाय. इवन BJPचे सुद्दां जे आमदार आसा ते लोक सुद्दां म्हणटा की आमच्या BJPच्या आमदारान रुलिंगाचून कांय काम केलें ना, तुमचो क्रूज सुद्दां बरें काम करता म्हणून. सो असल्या आमदारांक फुडल्या फावटी एक बरो सरकार, एक आम आदमी पार्टीचो एक नितळ सरकार गोंयान घडोवन दाखोवया आनी आमचें गोंय साल्वार करया. इतलेंच सांगपाचें आशिल्लें म्हजे 2 मिनटांनी. देव बरें करूं.